म्हापशेच्या उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलात गरजेच्यो सुविधा नाशिल्ल्यान दुयेंतींचे हाल जावपाक लागल्या। फाटल्या 6 म्हयन्यांच्यान हॉस्पिटलांतली सीटी स्कॅन मशीन बंद आसा। दोनूच ॲम्ब्युलन्स आशिल्ल्यान लोकांक खाजगी गाडयो करून दुयेंतींक व्हरचें पडटा। म्हापशेच्या हॉस्पिटलात सुविधांचो उणाव आशिल्ल्यान दुयेंतींची गैरसोय जाता। सीटी स्कॅन मशीन बंद आशिल्ल्यान दर दिसा 20 ते 30 दुयेंतींक स्कॅना खातीर बांबोळे वयचे पडटा। जिल्लो हॉस्पिटलात सीटी स्कॅनाची सुविधा ना ही अजापाची गजाल जावन आसा। म्हणजे भावाच्या चेड्याक मारला तो वेल्ट्रॉइड आहे, ताका स्टिचीस पडल्या, हेड इंजरीज मेळटात, पूण हांगा स्टिचीस मारल्या उपरांत तरी पूण फॅसिलिटी ना। ते सिटी स्कॅन करूंक जाय बांबोली, आतां ते हांगाच्यान बांबोली वचता। म्हणजे कितें सिटी स्कॅन चलना हिंगासर? ना म्हणटा तेंची सुविधा ना म्हणटा काम कांय करूंक जायना। हो सिटी स्कॅन हांगा दवरपाची ओन्ली फॉर इमर्जन्सी एटलिस्ट। सो आता तुमकां सिटी स्कॅना खातीर स्पेशली जीएमसीन वचपाक सांगला, मागीर पत्ते हांगाच शिफ्ट करतली। ओके, सो जीएमसींतल्यान पत्ते रिटर्न हिंगा आतां पळय कितलो टायम जाला तो, आतां 3 वरां जालीं, हांगा जावन आहा तो। मागीर आतां हांगा जीएमसीन बांबोली थंयच्यान पत्ते रिटर्न। सो कितें मागणी आसा तुमची? मागणी म्हणजे हे आतां म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान अशें सिटी स्कॅनाची एक सुविधा खंय दवरूंक जाय। एटलिस्ट इमर्जन्सी केसीक जप करून थंय व्हरोंक ते इज अ लॉंग डिस्टन्स, पण जावंक जायना। पण आमच्या सरकारान तें करूंक। दुसरे वटेन दोनांतली एकूच ॲम्ब्युलन्स सद्याक चालू आसा। एक ॲम्ब्युलन्स फाटल्या 2 म्हयन्यां सावन बंद आसा। कांय वेळार दुयेंतींक ॲम्ब्युलन्सी खातीर वाट पळोवची पडटा, जाल्यार कांय वेळार लोक खाजगी गाडयो करून दुयेंत्याक घेवन वतात। दर दिसा हॉस्पिटलांत येवपी दुयेंतींचो आंकडो पळयलो जाल्यार आनीक 2 तरी ॲम्ब्युलन्सी आसपाक जाय। म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलाची काणी हांगाच सोंपना। गळटी आनी तुटिल्ल्या बॉक्सांक लागून हॉस्पिटलांतलो मॉर्गूय बंद आसा। ताका लागून मरण पाविल्ल्या दुयेंतींच्यो कुडी बांबोळेच्या मॉर्गान धाडटात। तेंचे ॲम्ब्युलन्सूय पयलीं प्रोवायड नात, आमकां प्रायवेट गाडयेन व्हर म्हणटा हांगा। नाजाल्यार एक तो इमर्जन्सी तरी कितें करूंक जाय तेंच्यांनी, असली केसीस येत जाय जाल्यार। आतां बांबोले वचतात, आतां पावसाचे जाणा एक्सिडंट कितलेच जातात, पूण म्हज्या हिसपान गव्हर्मेंटान कितें तरी करूंक जाय। पूण हांगासर स्कॅन मशीन चलना। म्हाका सांग, हे व्हडलें आतां हॉस्पिटल हांगासर फूल बार्देसच्या भायर लोक येता हिंगासर। हांगासर कितें इमर्जन्सी जाल्यार लोक पयलो हिंगासर येता, पयलो आमचे म्हापशा डिस्ट्रिक्टान येता। आनी एक तर स्कॅन मशीन ना थंयसर। कोणाक फाल्यां आनीक कितें व्हडली इमर्जन्सी आसतली, आनीक कोणाची तकली फुटल्या, त्या टायमार जर ताका ट्रिटमेंट मेळना फाल्यां कितें जावंक शकता न्हू। आनी हांगासर ताका ट्रिटमेंटाक व्हरतलो म्हणजे तेंचे लागीं गाडयो येना, तेंची हॉस्पिटलाच्यो ॲम्ब्युलन्सूय ना। आतां ते फकत 108 हे करता। 108 दोनूच 108 चालू आसा। म्हाका सांग, आख्खे बार्देजाक येदे व्हडले इतले कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा हिंगासर, आनी एक तुमचे लागीं स्कॅनिंग मशीन ना, ॲम्ब्युलन्सूय ना। फाल्यां लोकांक कितें मेजर लोक सगळ्यांकूच जीएमसीन वचोंक जायना, आनी सगळ्या कडेन 4 व्हिलर आसना। लोक फोन करता म्हणजे सगळ्यांक ते टायमार 4 व्हिलरूय एफोर्ड जायना। ह्या गैरसोयीक लागून म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत येवपी दुयेंतींचे सामकेच हाल जावपाक लागल्यात। ह्यो समस्या सुटाव्यो जावन बऱ्यो सुविधा केन्ना मेळटल्यो काय म्हणून लोकांक प्रस्न पडला। गोमंतक टीव्ही खातीर म्हापशेच्यान स्नेहा असोटीकार।